2 दीस पयलीं चंदन नायक हेंच्या घराचे म्हणल्यार तेंचो कुत्रो भायर बांदलेलो तेचेर अटॅक केलो लेपर्डान. तशेंच तेच्या पयलीं 1 म्हयनो पयलीं लेपर्डान तेजे फुडें मातशें घर आहा, एक घर सोडून फुडें तेजेर अटॅक केल्लो. आतां हे भोमान 2 केसीस जाल्या, बट स्टील आजून कितें हे घेवंक ना, केस घालूंक ना कितेंच घालूंक. सो मागता हांव फॉरेस्ट ऑफिसरा कडल्यान प्लस तेंच्यांनी आमकां अश्योरन्स दिवचे की आमकां ते लेपर्डाक बेगीनच्या बेगीन धरतले. आनी आमचे सद्या तरी आमकां एनिमल्सांक आमचे अटॅक केला. फाल्यां कितें हें खबर म्हणल्यार कितें ह्युमन्साकूय हें करूं शकता, ते हार्म करूं शकता. सो मागता हांव फॉरेस्ट मिनिस्टराक, CMाक तशेंच आमचे MLA की बेगीनच्या बेगीन एडवान्स मशिनरी घालून आमकां हो प्रॉब्लम आमचो हें करपाचो. लेपर्ड आहा पळय तो डायरेक्ट म्हाका दिसता काल तेच रातच्या 3 डायरेक्ट घरान वचून तो बांदलेलो कुत्रो आसलो पळय तेचेर अटॅक केलो. आनी तेचो काल हांव घरा वचून जर पळयता जाल्यार कंपाउंड बी व्हडलो आहा. म्हणजे डायरेक्ट जर घरान येवन जर लेपर्ड जर अटॅक कुत्र्याक करता, जर तो बिगेन एक 10-11 वरां येयलो आनी जर मनीस जर ताका मेळ्ळो जाल्यार तो अटॅकूय मनशारय करतलो आसलो. आनी ही पयली केस न्हू तुवें, आनी भोमान तर ही दुसरी केस. एक आमी पंचायती कडेन लास्ट टायम जेन्ना एक वर्सा पयलीं अटॅक केल्लो देवतेर पंचायती सकयल, तेन्ना आमी तांकां निवेदन दिल्लें आनी तांकां सांगलेलें की बाबा ताका ट्रॅप करून आमी धरया म्हणून. तेन्ना तेंच्यांनी ते कितें एक केज घालता आनी ते 2 दीस दवरता आनी काडटात. सो ताका ते ट्रॅप करना. आतां आमी ऑफिसान येयल्ले हांगा मेळपाक, जाल्यार तो ऑफिसर ना, जॉन म्हणून. आमी ताका फोन केलो कॉन्टॅक्ट करता, तो म्हाका सांगता की आपल्या कडेन फक्त 2 केजी आहा म्हणून. आनी 2 केजीन म्हाका दिसना तो मेळटलो, ट्रॅप जातलो म्हणून. कारण कशें आहा, आतां जर तूं त्या लेपर्डाक धरता तेची मुवमेंट चालूच आसता. आनी आमी एज अ भोववाड्यान तर ताका 6 ते 7 प्लेसीर आमी हें केला पयला. सो आमी कितें म्हणटा की ट्रॅपिंग जर करतले जाल्यार ताका निदान 8 ते 10 पयलीं पिंजरे जाय. ते पयलीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ना. 8 ते 10 पिंजरे थंय घालून ते निदान 10 ते 15 दीस मिनिमम दवरपाक जाय. कारण कशें आहा, लेपर्ड आतां आयज येयलो म्हणून फाल्यां परत 2 दिसांनी येवचो ना, तो म्हयन्यान तर दिसतात. पूण आमी कितें म्हणटा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ते केजी 10 ते 12 घालून तांकां ट्रॅपिंग आनी ते निदान 20 दीस दवरपाचे. सो तो केन्ना तरी ट्रॅप जातलो आनी ट्रॅप जावकूच जाय. कारण कशें आहा, जर तो ट्रॅप जावंक ना तो फाल्यां कोणाच्या मनशार अटॅक करता. आनी मनीस आमचो ह्युमन लायफ डेंजरान ना. आतां काय आमकां कुत्रो आमचो गेलो तो वायट गजालूच, पूण फाल्यां ह्युमन लायफ गेली जाल्यार आमी फाल्यां घेराव घालतले, मागीर मोर्चा काडटले, ते आमकां नाका जाल्ले. आमचो लोक सदां सांगता की आमी तांकां हेल्प करपाक रेडी आसा. आमी फॉरेस्ट ऑफिसरा वांगडा थंय कितें तांकां जाय पळय ती हेल्प करपाक रेडी आसा. पूण आमकां तो लेपर्ड ट्रॅप करून ताका धरपाक जाय. कारण आमकां ह्युमन लायफ वचपाची ना, गमोवपाची ना ह्युमन लायफ. त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करता ह्या मिडिया, तुमच्या मिडिया माध्यमातून, की आमच्या आमदाराकूय हांवें कॉन्टॅक्ट केलो की आमदार सद्या आमचो आउट ऑफ स्टेट आहा. म्हाका तेणी फोन करून सांगला की आपूण सोमार दीस येयलो की पयलो हो विशय घेता म्हणून आनी आपूण उलयता म्हणून. सो तेणी आमकां एश्युरन्स दिला. आनी सेकंड थिंग, फॉरेस्ट मिनिस्टराक हांव सांगूंक सोदता की आमी CMय बजेटान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक खुबशे पयशे अलॉट करता. पूण हांगा जर पेडण्या आमच्या आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तो सरळ सांगता ऑफिसर की आपल्या कडेन 2च केजी आहा म्हणून. आतां हेचेर कळटा की बाबा तुमच्या कडेन कांयच ना. बरें, ताका आनी कितें मशिनरी तुमचे आनी ट्रॅपिंगाचे कितें ताका वेळ दिताले, कारण तांकां खबर आसतली खूब. तर तो म्हणटा काय ना, आमी फक्त ते पिंजऱ्यान कुत्रो दवरता आनी दवरतले. आनी तो म्हाका सरळ सांगता की आपल्या कडेन काय ना म्हणून, आपूण 2 हाती दवरतलो. म्हणजे ताका एक ताका पडलें ना अशें दिसता म्हाका. तेची जे स्टेटमेंट केला आपूण 2 दवरतलो आनी जालें. सो तो ट्रॅपिंगाचें कांय सांगना. आमी ताका धरतले किंवा आमी ट्राय करतले तो कांयच सांगना. आमी ताका हेल्प करपाक रेडी आहा. पूण तो आतां सकाळीं म्हाका दिसता तो ऑफिसर राव म्हटलो जाल्यार तो गेलो, आपणा मोपा वचोंक जाय म्हणून. आतां म्हाका सांग, ह्युमन लायफाकून ताका आतां मोपाचें काम पडटा. हांवें ताका 10 मिनटां राव जाल्यार तो पावलो. आतां म्हाका दिसता हेचेर फॉरेस्ट मिनिस्टर, जो आमचो मिनिस्टर आहा, तेणी हेचेर लक्ष घालचो. आमदारान आमकां अश्युरन्स दिला की सोमार दीस येवन पयलीं हो विशय घेतलो म्हणून. मिनिस्टर कडेन उलोवन बाबा हांगा पेडण्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें आहा, कितें चल्लां. आनी आतां वचत ते कंप्लेनी, वेरियस कंप्लेनी येतात. काल शिवोले, काल मांद्र्या, पालया, एकट्यान 3-4 जाग्यार दिसलो जाल्यार ते हांगा आतां मांद्र्या, पालया आनी तुवें हे पेडण्या पडटा. तो म्हणटा आपल्याक 2 केजी आहा. आतां 3 कडेन म्हाका दिसलो ट्रॅपिंग जर करूंक जाय जाल्यार म्हाका सांग, 3 जाग्यार लेपर्ड दिसला, 3 जाग्यार ट्रॅपिंग करूंक जाय जाल्यार 2 केजी कशें पावतले. आनी एका केजीन ट्रॅप जायना. आतां हांव ताका कितें म्हणटा की बाबा तूं एक तर तुमच्या कडेन जर पिंजरे ना जाल्यार तुमी पयलीं सांगपाक जाय. तुमी आतां वाघ येयले, तूं म्हणटा आमच्या कडेन पिंजरे ना, लोकांनी कितें करचें.